Sanguem Municipal Councillor Meshu DaCosta has alleged that politicians from the ruling government had allegedly torn banners that he had put up recently. The banners had been put up to wish the locals for their local feast and also featured the photo of Savitri Kavlekar, the bitter political rival of the local BJP MLA. Meshu further said no one should resort to such low-level politics. सी आयज म्हाका एक शेमफूल एक्ट हो सांग्यार जाता आनी सांगे म्हणटा ते पिसफूल शांतिकायेचे आमी सांग्यार संस्कृती मानपी लोक, कल्चर मानपी लोक आनी एकामेकाच्या धर्माक जातीक रिस्पेक्ट दिवपी लोक. आतां हें कितें आमी सगळे लोक थंड आहा आनी हांगा इश्यू सगळे थंड आहा. हे थंड आसल्या कारणान काही राजकारणी लोक, काही ऑपोजिशनाचे लोक, ग्रुपांतले लोक हे लोकांचो बॅनर हिंगा पिचपाक भोंवपाक लागिल्ले. आतां बॅनर पिजप हें पॉलिटिक्स, ओल्ड पॉलिटिक्स, पयलींच्या तेंपाच्या काळाचें पॉलिटिक्स तें आजून करप आनीक सामकें ह्या लेवलाचेर म्हणजे आमी जेन्ना जेनझी म्हणटा ह्या जनरेशनान जे आमी पावल्या तेन्ना हें पॉलिटिक्स करप आनी इलेक्शन जिखपाक सोदप ही पिशेपणां आनी मुर्खपणां. आनी हांव इतलें क्लियर कट सांगपाक सोदतां, हे बॅनर पिजले म्हूण हांव जावं सावित्री ते लोकांच्या काळजान आहा हें वचपाक शकना. आमी बॅनराचेर ना, आमी लोकांच्या काळजान आहा आनी सांगेकारांक खबर आहा म्हजें कार्य कितें तें. हें जें चलिल्लें आहा पळय ह्यो दादागिरी आहा. पुलीस स्टेशनाच्या समोर कोण तरी बॅनर पिसता आनी कोणाक तें खबर ना. हांव तांकांय ब्लेम करना, कारण आतां ते म्हणटा तांणी कॅमेरा आहा ते काडल्यान शिफ्ट केल्या, जे पुलीस स्टेशन शिफ्ट करता आतां हिंगा कॅमेरा ना. सो एक आनी तांणी सारकें वेवस्थीत ह्या सायडीनूच पिजला, ज्या सायडीन काळोख आहा ते सायडीन पिजलो. अरे हो फेस्ताचो बॅनर, तुमी वयल्यान ताका ब्लेड लायता, पिसता. हो पिसता आसतना तांणी चिंतपाची गरज आशिल्ली पूण हें तांणी चिंतलें ना. हांव ऑपोजिशनाक सांगपाक सोदतां, पॉलिटिक्स करता आसतना बरें पॉलिटिक्स करुया, कन्स्ट्रक्टीव पॉलिटिक्स करुया. हे असले पॉलिटिक्स करून आमी आमचें नांवूय घाणोवचें न्हू आनी सांगेची जी डिग्निटी आहा आनी जे रिलिजना मदीं जो एकवट आहा हो पिड्यार जावचो इतलें मागता. आनी जें कोणें केलां हें हांवांनी पळयना, हें देवानूच पळोवन घेवचें इतलें देवालाय मागता. हांव आसा सांग्यार पोलीस स्टेशना कडेन आनी तूं म्हाजे फाटल्यान पळयतात हो जो बॅनर जो लायल्लो आसा हो मेशू डिकोस्तान तशें सावित्री कवळेकरान हो जो बॅनर आसा हो लोकांक फेस्ताचे जे सांग्यार पुरुमेताचे फेस्त आसा तेजी विशीस म्हणून हो बॅनर जो आसा हो हांगा लायल्लो. आनी काल आमी पळयलें की मुसळधार पावस असो वाऱ्यान सगळे जे फेस्त भरला ते सगळे लोकांचे उडोवन गेले आनी जो पावस आसा हो धा उपरांत थांबलो आनी मागीर पळोवंक शकता हो बॅनर जो आसा आतां मेशू सांगता की हो बॅनर कोणी तरी सगळो पिनून उडयला. आनी जेन्ना तो थंय गेल्लो तेन्ना परत वयता आसतना घरा तेन्ना तो सांगता की 12 म्हणल्यार हो बॅनर जो आसा हो तो सारको आसलेलो पळयता आनी मागीर सकाळ फुडें येवन परत पळयता जाल्यार हो बॅनर जो आसा हो कोणे तरी पिनून दवरला. आतां वाऱ्यान समज हो बॅनर उडोवन पिनून वयता आसलेलो जाल्यार तो पयलीं जेन्ना वारो मारलेलो तेन्नाच वयता आसलेलो, पूण जेन्ना पावस थांबलो तेजे नंतर हे सगळें जें कृत्य आसा हें केलां अशें ते म्हणटात. आतां ते अशेंय म्हणटा हांगा खंय ते बॅनर पॉलिटिक्स आसा तें जावपाक सुरवात जाल्या आनी अशेंच करून खंय तरी हांगा पॉलिटिक्स जे आसा हे करपाक सोदतात आनी इलेक्शनां जी आसा ही जिखपाक सोदतात अशें तेजें म्हणणें आसा. आतां हें कोणें केलां, हें कृत्य कोणें केलां हेजी चवकशी जावपाक जाय अशें मेशू डिकोस्तान सांगलेलें आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified. 4 चक्री योग असा म्हणजे गुरुजी नवी गाडी येता. गाडी गुरुजी गुरुजी म्हजो हात पळय आनी बरे म्हणटा थंड वातावरणाची संभावना असा. म्हणजे एसी. स्मार्ट गेट. गुरुजी गुरुजी बाबूलोय हात पळया न्ही. आवडतो. गुरुजी गाडी जाली, एसी जालो. आता बरें कितें सांगता जाल्यारूच हात दाखयता. म्हणजे भांगर. भांगरा वालोर भुरगीं बुजून जाणा. सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. ओनली एट उल्हास ज्वेलर्स.